क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो, तुमकां सोमेस्तांक एक बरो दीस हांव मागतां सोम्या जेजूच्या नांवी. आज परत सोम्यान आमकां एक व्हरतो अवकाश दिला ताच्या उतराचेर नियाळ करूंक. विशेश जावन ह्या प्राजिताच्या काळार ताच्या उतराचेर नियाळ करून आमच्या जिवितांत जे बदलावन गरज आसा ती बदलावन हाडूंक सोमी आमकां ताची कृपा दिता. ह्या वेळार आमकां सोम्या मुखार खालती करुया. ताचें उतर आयकूंक आमचें मन आमचें काळीज आयतें करच्याक पवित्र आत्म्याचो आधार आमी आतां मागया. तुजे जरीक म्हाका येवंक दी सोम्या, तुजे जरींतले पियोंक दी ये सोम्या, तुजे जरी जियोंक दी ये सोम्या, येवंक म्हाका दी, पियोंक म्हाका दी, जियोंक म्हाका दी. स्पिरितांतय म्हाका येवंक दी सोम्या, स्पिरितांतय पियोंक दी ये सोम्या, स्पिरितांतय जियोंक ये सोम्या, येवंक म्हाका दी, पियोंक म्हाका दी, जियोंक म्हाका दी. देवाचें उतर आज आमी नियाळ करता. सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतावन अवस्वर 12 वाक्य 1-2. भावा भयणीनो, देवान आमचे वय दाखयलेल्या व्हड काकुळटीचो उडास करून हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय. हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावं, तुमच्या जिणयेचेंच रुपांतर जावं. तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें, खंयचें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार. आमच्या जिणयेचें एक नवेंपण हाडचे खातीर आमकां एक व्हरतो सक्रामेंत पवित्र सभेन दिला. आनी तो सक्रामेंत जावन आसा कुमसाराचो सक्रामेंत. ह्या सक्रामेंताक 5 नांवां आसात. आनी ती 5 नांवां कितें म्हूण आमी समजूंक प्रयत्न करतना ह्या सक्रामेंताचें महत्व कितें आनी त्या सक्रामेंता मुखांतर आमच्या जिवितांत आमी कितें सकट जोडूंक शकता, देव आमकां ह्या सक्रामेंताक कितें सकट दिवंक आशेता हें आमी समजता. तर आज ह्या नियाळान मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिणयेंत नवीकरण हाडचे खातीर, नवेंपण हाडचे खातीर सोम्यान आमकां दिल्ल्या ह्या सक्रामेंतांत कितें सकट आमी जोडयेत हें संगत आमी समजूंक प्रयत्न करया. एका रितीरे वेळार हांगासर दैविकलो रितीर मंदिरांत युवजनाची रितीर आसली. त्या रितीरे वेळार एका रितीरेक आयिल्ल्या तरणाट्यान, इंजिनियरींग शिकून आशिल्लो तो भुरगो, ताणें एक सवाल केलें कुमसाराच्या सक्रामेंता विशयांत. ताणें सांगलें, फादर, हांव म्हज्या ल्हानपणांतावनूच कुमसाराक वेतां. हर एका म्हयन्याक म्हाका कुमसार जावंक म्हज्या मम्मीन सांगचें आशिल्लें, त्या प्रमाणे हर एका म्हयन्याक कुमसारा वेतां. पूण म्हज्या मतींत एक दुबाव आसा. तो दुबाव कितें गे म्हळ्यार
हांव कुमसारा गेल्ल्या वेळार म्हजीं पातकां उसान सांगता. ह्या जाग थंयसर सक्रामेंता वेळार म्हाका थोडी सलाह सुचना दिता आनी उपरांत अब्जर्वेशन दिवन तुजी पातकां बोक्साल्यांत समाधानेन वच म्हूण सांगता आनी हांव समाधानेन येता. पूण फाटीं हांव आयल्या उपरांत हांवें खंयची पातकां उसान सांगली तींच पातकां हांव परत्यान परत्यान करता. म्हाका दोस्ता एक सवाल कुमसाराचो सक्रामेंता मुखांतर म्हाका आनीकी चड आनी चड पातकां करूंक प्रेरण केल्ल्या बरी जाता न्ही. ह्या ताणें सांगिल्लें उतर ताणें ताच्या सुत्रान सांगचें जाल्यार म्हजें पातकां करचें लायसन्स हांवें रिन्यू केल्ल्या बरी जाता न्ही फादर कुमसारा सक्रामेंतांत. हे ताचें सवाल. हांवें ताका सांगलें भारी बरी एक सवाल तुवें विचारलें. तुका मात्र न्ही सबार युवा जनांक तशेंच हेरांकी असले संगती दोस्तात आज तुवें समजून घेजय कितें कुमसारा सक्रामेंतांत आसा म्हणून. ताका विचारलें एक सवाल. ताच्या सवालाक जाप जावन तुका केदाळा म्हणी पिडा आयल्या गी तूं पिडेस जाल्या गी वय म्हणालो मस्तपटी फादर पिडा आयल्या. पिडा आयल्या वेळार कितें केलें. हांव धाकटेल्या कडसून वखद हाडला फादर. भारी बरें. कित्याक वखद हाडलें बरो जावचे खातीर. हांवें ताका विचारलें सांग म्हाका एक आसा तरणाटो तो पिडेस्त आसा धाकटेर लागीं वखदाक वचून आसा आनी वखदाक वता आसतना तो मनान चिंतून आसा हांवें धाकटेराचें वखद काडून गेल्या उपरांत म्हजी पिडा आनीकी सडा जाय इतली सडा जाय वाडा जाय त्या पिडेन हांवें मरा जाय म्हूण चिंता. तूं कितें म्हणटाय ताच्या विशयांत. तो म्हणा लागलो फादर आसून म्हणलो ताका इल्लें सडील. धाकटेर लागीं वतना पिडा सडा जाय म्हूण तो वखद करून वता जाल्यार तो वयलो सडील फादर सोमाना ताची तकली. हांवें ताका म्हणलें सारकें सांगलें पूण तूंय तेंच करून आसाय. तो एक पुटी घाबरलो कित्याक अशें म्हणटा गे म्हणून. हांवें म्हणलें कुमसाराच्या सक्रामेंतांत तूं वताय थंयसर पातक म्हणल्या पिडेतावन सुटका सोडूंक तूं तुज्या दैवीक वैजा लागीं जेसू लागीं वेताय आनी थंयसर वेता आसतना तुवें आनीकी चड पातक करून तुका अवकाश मेळा जाय पातकान तुवें वाडा जाय म्हूण जर तो चिंताय तर हांगा इल्लेशें सडील जालां. त्या कुमसाराच्या सक्रामेंतांत कितेंच सडील जावना पूण हांगासर सडील जालां. तुज्या मनोभावांत कुमसारा विशयांत कितें तुजो मनोभाव आसा तुजे चिंताप आसा थंयसर तोंदरे आसा थंयसर प्रॉब्लेम आसा आनी खंयसर प्रॉब्लेम आसा थंय सोमा करी जाय. कुमसारा सक्रामेंतांत प्रॉब्लेम म्हूण बोट जोकी नाका. हांगासर तुज्या चिंतपां सक्रामेंता विशयांत कितें प्रॉब्लेम आसा तें सारकें कर म्हणून ताका सांगलें. देवाचें उतर आमकां सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो रोमा घरां बरयल्या पत्रांत 2 रोमन्स चॅप्टर 2:4. तूं हे मनशा देवाची अगणित दयाळ्याची बोगसाण्याची आनी सोसणीकायाची बेपारवा करताय वे. देवाची दयाळाय तुवें पातक रडून जिनी बदलूंचे खातीर तुका दिल्लें आपोवणें म्हूण तूं नेनाय. एक सवाल थंयसर जाता सांपावल मोगाच्या भाव भयणीनो. देव दया दाखयता काकूळ दाखयता आमची पातकां तो बोगशिता आमी चड पातक आदार न मोरा जाय म्हूण न्ही बगार आमच्या जिणेच्या परिवर्तना खातीर आमच्या जिणेन नवेपण हाडच्या खातीर. आनी ह्या बरी मोगाच्या भाव भयणीनो कुमसाराचो सक्रामेंत आमकां सोम्यान दिल्लो जावन आसा. आमच्या जिवितांत सोम्याची ती धराळ मापान वाळची ती कुरपा ती दयाळाय ती काकुळट आमी अनुभव करचे खातीर ती बेपारवा करचे खातीर न्ही. केदाळा आमी आनीकी पातक करूं अवकाश जाय म्हणून कुमसारा सक्रामेंता वेता तवळ ताच्या दयाळ ती अगणित काकुळटीची आमी बेपारवा करता. आनी ह्या वरी मोगाच्या भाव भयणीनो कुमसारा सक्रामेंता विशयांत आमी सारकी समजणी जोडी जाय. 5 नांवां ह्या सक्रामेंताक आसात. इगर्ज मतेन 5 नांवां दिल्यांत आनी ती 5 नांवां कितें म्हणून आमी समजूंक तांतूं कितें आटापून आसा आमी समजूंक प्रयत्न करया. पयलें नांव मोगाच्या भाव भयणीनो कुमसारा सक्रामेंताक कुमसाराचो सक्रामेंत द सॅक्रमेंट ऑफ कन्फेशन म्हणटात.
कुमसार म्हळ्यार उसारन सांगचें म्हणून अर्थ. कन्फेस म्हळ्यार उसान सांगचें. कितें उसान सांगचें? पातक उसान सांगचें. ह्या सक्रामेंतांत खाली पातक हांवें केला म्हूण चिंतचें मात्र न्ही, तें उसान सांगचें. ह्या जाका लागीं वचून तें उसान सांगूंक आसा. आनी कित्याक तें उसान सांगचें गरजेचें? हांवें कितलें चिंतल्यार मात पावना गी. उसार सांगूंक आसा मोगाच्या बाबून. कित्याक म्हळ्यार ते व्हड त्या पातकाची संपूर्ण जबाबदारी हांव घेतां, मात्र न्ही त्या पातका वरवीं कितें लुकसाण जालें जाल्यार तें भरती करूंक हांव तयार जाता, मात्र न्ही म्हज्या जिणेंत ती नवेंपण हाडूंक, तिदून हाडूंक हांव जबाबदारी घेता. ताचो अर्थ जावन आसा उसान सांगचें. आनी ह्या वरवीं देवाचें उतर आमकां सांगता, जोच्या पयल्या पत्रांत आमी वाचलें जाल्यार पयलें पत्र, पयलो वस्वर 9व्या वळींत, आमची पातकां आमी वळखू जाल्यार विश्वासी आनी नितीवोन देव आमची पातकां भोगसून आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ करतलो म्हणून. 50 आमी वाचलें जाल्यार थंयसर मोन्य बुकांत 28व्या वस्वरांत 13व्या वळींत देवाचें उतर आमकां सांगता, जो कोण आपलें पातक लिपयता ताका सूख मेळना, पूण जो कोण ती उसारता आनी सांडता ताका दया लाभता. जो कोण आपलें पातक उसारता आनी सांडता ताका दया लाभता. जो कोण तें लिपयता ताका सूख मेळना. आनी बरें मोगाच्या भाव भयणीनो, कुमसार सक्रामेंतांत आमी वता आसतना आदरले हर एक पातक आमी वळखून घेवन तें उसान सांगचें भोव गरजेचें जावन आसा. दुसरें नांव मोगाचें कुमसार सक्रामेंताक दिल्लो प्राचिताचो सक्रामेंत म्हूण आमी म्हणटा. प्राचित, द सॅक्रमेंट ऑफ पेनन्स इंग्लिशांत म्हणटा प्राचिताचो. ह्या काळाक की प्राचिताचो काळ म्हणटात, करेजमाचो काळ. कित्याक हें नांव दिलां प्राचिताचो सक्रामेंत म्हणून? मोगाचें न्हू, आमी हर एकलीं अस्कत मनशां. अस्कत आमी जाल्ल्या वरवीं आमचें तें उणेपण आसा, आनी आमच्या उणेपणा वरवीं आमी वायटा सांपडटा, पातक आदारता, आमचें तें सूख घडटा. पूण मोगाचें न्हू, सूख घडिल्ल्या वेळार, पातक आदरल्या वेळार देव आमकां एक अवकाश दिता आमच्या जिणवेंत तिदवून हाडचे खातीर. प्राजीत म्हळ्यार मोगाचें न्हू, हर एका पातका वरवीं, आमी केल्ल्या पातका वरवीं एक ना एक तराचें लुकसाण जाता. आनी प्राजीत जावन आसा, कितें लुकसाण जाल्लें आसा ती सारकें करूंक देवान आमकां दिवचो अवकाश. एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार मोगाचें न्हू, चिंतया तुवें आनी कोणा एका व्यक्ती विशयांत कितें वायट सांगून ताणें करनातलें केलां म्हूण सांगून ताचें नांव पाड केलां. खंडीत जावन तें तुका पातक ताचें नांव तुवें पाड केलां. कितें तुका राग आसलो ताचेर त्या वरवीं. आतां तें पातक वचून तूं कुमसाराक सांगताय. सांगल्या उपरांत पाद्राप सांगता तुजें पातकां भोगशिल्ल्यान. आतां तुजें प्राजीत कशें जालें? तुवें त्या व्यक्तीचें नांव पाड केल्ल्या वरवीं ताका अन्याय जाला. ताचें नांव सारकें करची ती जबाबदारी तुवें घेवची जावन आसा प्राजीत म्हळ्यार. जर ती जबाबदारी तूं घेनाय, तुवें प्राजीत केल्ल्या बरी जायना. त्या पातकाचें प्राजीत थंयसर जायना. ताजे करून मोगाच्या बाबरीनो, हर एक पातक जें कितें आमी उसान सांगता कुमसारांत, त्या पातका विशयांत कितें हांवें प्राजीत करूंक जाय हें आमकां आमी विचारूंक जाय. पाद्राप सविस्तार रितीन थंयसर कुमसारांत सांगूंक इतलो वेळ आसचो ना. कुमसारांत मस्त लंब लायन आसतना सड्ड वेळ आसना, थोडो वेळ आसता. सांकेतीक रितीन पाद्राप कितेंय प्राजीत दिवंक पुरो. पूण मोगाच्या बाबनीनो, आमी समजून घेवचें, जर खरेंपणी आमच्या जिवितांत नवीकरण आमी आशेता, तिदवून आमी आशेता, तर कितें म्हज्या पातका वरवीं लुकसाण जाल्लें आसा तें आमी कशें भरती करून दिवचें, ही चिंता आमच्या मोतीन आमी हाडची जाय. आनी त्या वाटेन आमी प्रयत्न करूंक आसा. एक दृश्टांत दिवचें जाल्यार मोगाचें न्हू, वांजेलांत हांव न्हू, आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत 19व्या वस्वरांत जेजू न्हू जाक्केवाच्या घरा गेल्लें तें घडीत. आनी जेजू थंयसर जाक्केवाच्या घरा गेल्ल्या वेळार जाक्केव कितें म्हणटा,
कोणाक सकड हांवें लुटलां तांचे हांव 4 वांट्यांनी पाटी दितां. म्हज्या अस्तीचो अर्द वांटो हांव दुबळ्यांक दितां. पळय म्हाका न्हू थंयसर जेजून जाकेवाक तें कर हें कर म्हूण कितें सांगूंक ना, पूण जाकेवूस मुखार येता ताचें प्राजीत करचे खातीर. आपले पातक वळखून घेवन प्राजीत करूंक तो मुखार सरता आसतना कितें सकड अन्याय जाल्लो आसा, लुकसाण जाल्लें आसा तें भरती करूंक तो फुडें सरता. आनी ह्या वेळार जेजू ताका एक उतर सांगता, आज ह्या घराण्याक बाचावी लाभल्या. आज ह्या घराण्याक बाचावी लाभला म्हणटा जेजू. कित्याक जाकेवाच्या त्या प्राजिता मुखांतर ताका मात्र न्ही, ताच्या सगळ्या कुटुंबादाराक, सगळ्या ताच्या घराण्याक बाचावी सोडवून सो अनुभव. म्हाका बाबूनो आमचें प्राजीत आमी सारक्या रितीन केलें जाल्यार म्हाका न्हू ताचो फायदो केला आमच्या वैयक्तीक जिणेंत मात्र न्ही, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत परत्या रितीन आमी जोडटा. सोम्याच्या आशिर्वादां आमी जोडून घेता. ह्या खातीर कुमसराक आमी वता आसतना म्हाका न्हू हर एक पातक आमी ओळखून बक्षांनी मागता आसतना कितें प्राजीत हांवें करूंक जाय, कितें लुकसाण म्हज्या पातका वरवीं जाल्लें आसा, म्हाका जाल्यार जावंक पुरो या हेरांक जाल्यार जावंक पुरो, ती लुकसाण हांवें कशी भरती करून दिवचें, हे सवाल आमकां सुसवार म्हाका न्हू आमी फुडें सरूंक जाय, त्या दिशेन मेटां काडूंक जाय. तिसरें म्हाका बाबूनी न्हू कुमसार सक्रामेंताचें आनी नांव जावन आसा बक्षानेसो सक्रामेंत. ह्या सक्रामेंताक बॉक्सानेसो सक्रामेंत कित्याक म्हणटात, कित्याक थंयसर आमच्या पातकाचे बॉक्साने आसा. भोव गरजेचे मनशा जिवितांत म्हाका न्हू बॉक्साने. जर मनशा जिवितांत बॉक्साने म्हणलें ना, मनशाचें जिवीतच अर्थरायज जाता. एक आत्मीक बरयणार हॉरेस बुशेल नांवाचो तो म्हणटा, फॉरगिवनेस मॅन्स ग्रेटेस्ट नीड अँड हायेस्ट अचिवमेंट म्हणून. मनशा जिवितांत बॉक्साने एक मुळावी गरज जावन आसा म्हणटा तो. कित्याक म्हाका न्हू आमी हर एकल्यांनी आमच्या जिवितांत बदलावन हाडून नवेपणां जियोंक आमकां अत्रेक आसा, आशा आसा. आनी ती आशा अत्रेक सफळ जाता देवान आमकां दिवच्या बॉक्साने मुखांतर. आनी कुमसराच्या सक्रामेंतांत म्हाका बाबडी न्हू आमकां मेळचे ते बॉक्साने ताका 2 एंगल आसात, 2 सायड आसात, एक सायड न्ही. ते बॉक्साने म्हाका बाबडी एक देवातावन आमी जोडचें आनी दुसरे बॉक्साने आमी हेरांक दिवचें. बॉक्साने घेवचें आनी बॉक्साने दिवचें, हे 2 कुशी आसात म्हाका न्हू. आनी हे दोनूय कुशी भोव गरजेच्यो कुमसारा सक्रामेंतांत. कित्याक म्हळ्यार बॉक्साने देवान आमकां दिवचें एक देणें, इज अ गिफ्ट. आनी तें गिफ्ट आमी घेजय तर आमकां आमी खालते करूंक जाय. केदाळ आमी तें गिफ्ट घेता तवळ मात्र आमचें तें जाता. जवळ तें गिफ्ट आमी घेना तर आमचें तें जायना. गिफ्ट बिकम्स अ गिफ्ट ओनली वेन इट इज रिसिव्ड. कुमसारा सक्रामेंता मुखांतर देवान दिवचें तें बॉक्साने म्हाका न्हू आमी स्विकार करूंक शकता. आमी एकामेकाक बॉक्सिल्ल्या मारिफात. जेदवा एकामेकाक आमकां दुखयल्ल्यांक आमी बॉक्सूंक तयार ना तवळ देवाचे बॉक्साने आमी जोडूंक शकना. ही सत म्हाका बाबून साबार जाणांक कळीत ना, पूण जेजून आमकां शिकयलां. आमच्या बाबा मागण्यांत ताणें आमकां सांगलां, जशें आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस. देवा तूं आमची पातकां बोगोस जशें आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता म्हूण आमी हर एक फुडें मागता आसतना म्हाका आमी कितें म्हणटा, देवा म्हाका दुखयल्ल्या हर एक म्हज्या भाव भयणीक हांव बक्षूंक तयार आसा, तुजे बॉक्साने तूं म्हाका दी. आनी जर आमी बक्षूंक तयार ना तर देवाच्या बॉक्साने म्हाका बाबडीनो आमी जोडूंक शकना. आनी ह्या वरवीं कुमसारा सक्रामेंताक आमी वेता आसतना म्हाका न्हू कोणाचेरी राग द्वेश हगे कितें आसा जाल्यार तें आमी संपूर्ण सोम्या समर्पून दिवन त्या व्यक्ती खातीर विशेश रितीन मागा जाय. आनी तवळ देवाचे ते वर्ते बॉक्साने आमी जोडटा. देवाचे उतर आमकां सांगता इजाया प्रवच्या ग्रंथांत 57व्या वस्वरां 16व्या वळींत आयजाया चॅप्टर 57 वर्स 16 तो म्हणटा, देवाचे उतर आमकां सरस्पो देव म्हणटा,
जर हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिल्लो तर हांवें तुका दिल्लो तो आत्मो तुका दिल्लो तो जीव तो म्हजेच मुखार विरोवन वेतो, पूण हांव तुका बक्षितां. देवाचे बक्षणे शर्त नासतना दिल्ले बक्षणे जावन आसा. कित्याक म्हज्या बाबतीन त्या बक्षणे मुखांतर देव आमकां ताची खरी वळख दिता म्हूण जेरेमिया प्रवादी आमकां सांगता 34व्या वसवरांत 3ऱ्या वळींत. आज म्हज्या भावनो भयणीनो, असले बक्षणे सोम्यान आमकां दिल्ले ते आमी कुमसरा सक्रामेंतान जोडूंक निर्धार करूंक आसा. 4थें मोगाच्या भाव भयणीनो, कुमसरा सक्रामेंताक आनीक नांव आसा राजी संदानाचो सक्रामेंत म्हणून. राजी संदान, सॅक्रमेंट ऑफ रिकन्सिलिएशन म्हणटा आमी. रिकन्सिलिएशन या राजी संदान म्हळ्यार कितें, असो अर्थ कितें? म्हजे न्हू पातक भोव मारेकार जावन आसा. पातकाचो तो परिणाम आमच्या जिवितान असो आसा की पातक आमचो संबंद देवातय पेलातय देवाच्या रचनेतय मोडूंक कारण जाता. वी गेट अलिविएटेड फ्रॉम गॉड, फ्रॉम रेस्ट ऑफ द ह्युमॅनिटी अँड द वर्ल्ड. आमी देवाच्या त्या मोगात हांव न्हू आमकांच पयस व्हरता हांव. आमी एकामेकांचे आसल्या बऱ्या संबंदांत हांव न्हू आमकांच पयस व्हरता हांव पातका मुखांत. आनी ह्या वरी मोगाच्या भाव भयणीनो, कुमसराचो सक्रामेंत, राजी संदानाचो सक्रामेंत, आमी संबंद जो मोडलेलो आसा तो संबंद नव्यान जोडूंक आमकां एक व्हडलो अवकाश जावन आसा. कितले सिजन मोगाच्या भाव भयणीनो जिवितांत राग दोन, मोसोत दोन, हागेन दोन, फारीक पोवन जियेतात. एकामेका कुटुंबा भितर भार असले संगती आमी पळयता. भाव मदें, भाव भयणी मदें, आय बापाय आनी भुरग्यां मदें मोगाचें न्हू आमी अशें संगती पळयता. शेजारा मदें कितलेशे जण तो राग द्वेश दोन आपले समाधान होकडावन करून घेता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो वेळ आईन काळ सोम्यान आमकां दिला मोडलेलो संबंद आमी नव्यान जोडच्या खातीर. आनी हे खातीर मोगाचें आमी प्रयत्न करूं कशें आमी तो मोडलेलो संबंद नव्यान जोडूंक प्रयत्न करचें. सिराकाच्या ग्रंथांत आमी वाचलें जाल्यार मोगाचें थंयसर देवाचें उतर सांगता, सिराकाचो ग्रंथ 20 वसवर 2ऱ्या वळींत, तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां बोगसतलीं. एक मनीस दुसऱ्याचो राग धरून आसा जाल्यार ताच्यान सरस्परा लागीं काकुल्त कशी मागूंक जायत? आपल्या सारक्या मनशाक तो दया दाखयना जाल्यार आपल्याच पातकांचे बोगसाने ताच्यान कशें मागूंक जायत? पळय मोगाचेनो, आमकां दुखयल्या हर एकल्यांक कितें जाल्यार आमी बोगसूंक तयार आसाव, तांचे सांगता राजी जावंक तयार आसाव, तवळ देवाचे ते काकुल्त आमी जोडता. आनी मोगाचें न्हू विशेश रितीन आमी कितें करूंक जाय? कुमसरा सक्रामेंत आसतना कोणें आमकां दुखयल्लें आसा तांचो उडास आमी करूंक जाय, तांचे पासून आमी मागूंक जाय. मागचें म्हळ्यार कितें वायट मागचें न्ही, तांचे पासून बरें मागूंक जाय, आशिर्वाद मागूंक जाय. कित्याक त्या मुखांतर सोमी आमकां तयार करता आमी हर एकल्यांनी देवाचे बोगसाने देवाची काकुल्तसो अनुभव करूंक. रोमाकारांक बरयलें पत्र 12 वसवर आमकां हें संत उगडापे करता. 14 वळ आमी सांगता, तुमकां 14 वळेंत आमी वाचता, तुमकां दग दितल्यांचेर आशिर्वाद मागा, आशिर्वाद म्हळ्यार हांवें शिराप न्हय. तुमकां दग दितल्यांचेर, तुमकां दुखयतल्यांचेर आशिर्वाद मागा म्हणटा देवाचें उतर. ते सद्या हांवें ते 20 वळ आमी वाचले जाल्यार वर्स 21, वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाकात, बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा म्हणटा देवाचें उतर. मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी एकल्या खातीर आमी मागता आसतना ताच्या बऱ्यापणा खातीर आमी वावुरतना मोगाच्या भाव भयणीनो, प्रत्येक जावन जांचेर आमकां राग द्वेश आसा, संबंद मोडलेलो आसा, तांचे खातीर मागता आसतना मोगाचें न्हू थंयसर विशेश दैवीक सकत आसा. सोम्यान कुर्सार मागलें, पयलीं उतरां ताणें सांगिल्लीं, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात ते नेणात. आनी कुर्सार अशें ताणें मागून आमकां सडवून जोडून दिलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां ते बोगसाने जोडून दिलें. आनी तेच बोगसाने तेच सडवून
आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी अनुभव करूंक आसा तर आमी मोडलेलो संबंध नव्यान जोडी जाय. आमकां दुखयल्या हर एकल्या खातीर आमच्या सौम्या जेजू बरी आमी मागा जाय. आमी मागा जाय. कित्याक हर एक व्यक्ती जो अनेकल्याक दुखयता तो बानपासांत आसा. त्या बानपासांत हांव त्या व्यक्तीन सुटका जोडल्यार मात्र त्या व्यक्ती तें नवें जिवीत जिवंक साध्य जाता. आनी ह्या खातीर मोगाचें न्हू हर एकलो व्यक्ती जो कोण दुखयता तांचे खातीर आमी मागचें भोव गरजेचें ती आमची जबाबदारी जावन आसा. सबार पुडी कोण आमकां दुखयता तांच्या विशयांत आमी खोडी काडटा. तांच्या विशयांत ताणें केल्ल्या अन्या विशयांत 4 जाणांक सांगून आमी भोंवता. ह्या बदला मोगाच्या भाव भयणीनो आमी चड आनी चड तांचे पासून मागा जाय. सोम्या तांचेर तुजें बेसांव घाल. तांकां बानपासांत सुटका दी. तुज्या कृपेचें जिवीत जियोवचे भाग तांकां फावो कर म्हूण सोम्या लागीं आमी मागा जाय दिसपरते आमच्या तेस्सा वेळार ह्या हेर मागण्या वेळार. आनी ह्या मुखार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी मोडलेले संबंद नव्यान जोडूंक सोम्याचो आदार जोडटा. आनी माने मोगाच्या भाव भयणीनो कुमसारा सक्रामेंताचें आनीक नांव जावन आसा जिनी बदलापाचो सक्रामेंत. द सॅक्रमेंट ऑफ रिपेंटन्स. जिनी आमकां बदलूंक थंयसर सोमी वर्तो अवकाश दिता. जेजून सांगली उतरां आमी उडास केली जाल्यार मार्कास वांजेलांत 1 वस्वरांत 15 वळींत वेळ भरती जालो देवाचें राज लागीं पावलां पातकी जिनी बदला बरी खबर सतमाना. म्हाका ही जावन आसली उतरां जेजूची आपल्या परगट जिनयेंत ताणें पयलें उसारली. पयलें तो उसारता जिनी बदलापाची उतरां. पातके जिने पाठ करून नवी जिनी जियोंक शुभ वर्तमान स्विकार करून बरी खबर स्विकार करून सौम्या तें जियोंक मोगाचें न्हू हो एक ऐन काळ जावन आसा. आनी ह्या वरवीं ह्या काळार आमी विशेश रितीन विचारूंक जाय कितें बदलावन म्हज्या जिवितांत सोमी हाडूंक आशेता. कितें नवेंपण म्हज्या जिवितांत जाय जाय म्हूण सोमी आशेता. आनी तें बदलावन तें नवेंपण हाडच्या खातीर म्हजें हांव सोमी कितें आशेता. जर मोगाचें न्हू ही 3 सवालां आमकां सोमी विचारून आमी जाप सोदूंक प्रयत्न केले जाल्यार मोगाचें न्हू खंडीत जावन हो प्राजितचो काळ आमकां वर्त कुरपेचो काळ जातलो. सोम्याची वर्ती आशिर्वादां आमी जोडटले आमी सोम्याच्या आशिर्वादां आमचें पातक वळखून आमी कुमसरांत तें सांगल्या मरिफात जोडटले आमी सोम्याचें आशिर्वादां जें प्राजीत आमी करूंक जाय तें प्राजीत आमी हर एक पातकाक केल्ल्या मुखांतर जोडटले आमी सोम्याचें आशिर्वादां बक्षान ताणें आमकां दिवचें तें आमी स्विकार केल्ल्या मुखांतर जोडटले आमी सोम्याच्या आशिर्वादां आमकां दुखयल्या हर एकल्यांक आमी बक्षिल्ल्या मुखांतर एकामेकाचेर राजी जाल्ल्या मुखांतर आनी ह्या मुखांतर आमच्या जिणेंतय नवेंपण सोमी हाडटा. तें सोम्याचें काम. तो म्हणटा म्हजी कृपा तुका पुरो तुजे अस्कत कांयत हांव म्हजी सकत दाखयतलो. हो सोम्या विशेश रितीन ती कृपा आमकां सोमी दिवंक आशेता. सोम्या ह्या प्राजित्या काळार म्हज्या जिणेंत नवेंपण तूं हाडूंक आशेताय. आनी ह्या खातीर आज तुवें म्हाका संदेश दिलाय कुमसराचो उरतो सक्रामेंत कसो हांवें म्हज्या जिवितांत उपयोग करीत जाय. म्हजें तें बदलावण जी तूं हाडूंक आशेताय ती हाडच्या खातीर आवस्कर जावन आसा सोम्या. पूण तूं म्हणटाय म्हजी कृपा तुका पुरो. व सोम्या तुजी कृपा म्हाका जाय. तुज्या कृपेन मात्र हर एका वायटाचेर अस्कतकायेचेर जैत उरोवंक शकतलो. जें नवेंपण म्हज्या जिवितांत तूं हाडूंक आशेताय तें हाडूंक शकतलो. सोम्या म्हजो सहकार तुका संपूर्ण तरान दिवच्याक म्हाका तूं बळवंत कर. तुज्या कृपेन सोम्या तूं म्हाका बर. तुजें तें नवें जिवीत जियोंक म्हाका तूं फोव कर. जो जेताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.
देव बरो दीस तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या समा वाचून सांगता. जल्मा दिवस आचरशितात कॅलन विनय डिसोजा, अलिशा लासरादो कालिना, शेल्विन ब्रगांजा वाकोला. तुमकां आमी बागी जल्मा दिवसाचे शुभाशय मागता. काजार वार्षिक दिवस आचरशिता फ्रेडरीक आनी फ्लॉसी फिंटो कारकळा. तुमकां तुमच्या काजारी दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता. देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, रॉकी लोबो मँगलोरू, फेलिक्स रोनाल्ड डिसोजा कुळूरू, जसिंता मिनेजेस कुवेट. आपल्या त्या समा बसत मिसान दितात. बऱ्या भलायके बसत ट्रिसा डिसोजा गोरेगांव आनी तशें देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. जुलियाना डिसोजा किरान तोडाम. बऱ्या भलायके बसत मीस दिता. विन्स्टन नाझरेत कुर्ला. आपल्या त्या समा बसत मीस दिता. जसिंता मिनेजेस कुवेट. बऱ्या भलायके बसत इवा नोरा मेंडोन्सा वालेन्सिया. आतां सरलेल्या मालगाड्या बसत मीस. पुलगतींतल्या आत्म्या बसत मीस दिता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. पुलगतींतल्या आत्म्या बसत मीस दिता. शांती नोरोना कुवेट. देवादीन अँटनी बारेटो कुंदापूर. देवादीन जुलियन पिरेरा महिम. देवादीन एंजेला पिरेरा महिम. देवादीन तेरेझा डी सिल्वा वकोला. देवादीन रेमंड डी सिल्वा बंटवाळ. देवादीन सोबिना डिसोजा कणजार. देवादीन जेफ्री आनी जॉसी सिक्वेरा किनीगोळी. देवादीन जॉन डी पिंटो मुंबई. देवादीन रिचर्ड डिसोजा मियार. देवादीन लीना फेरावो बंटवाळ. देवादीन लीना सेरावो गोरेगांव. देवादीन जर्मिना करेरा जप्पू. देवादीन लिल्ली पिकाडो दुबई. देवादीन मायकल क्रिस्टिन सिक्वेरा फरांगीपेट. देवादीन फादर फेलिक्स मोरास पाक्षिकेरे. देवादीन कीत डिसोजा मुंबई. देवादीन पीटर आनी ॲलिस माचादो फरांगीपेट. देवादीन अल्फोन्स आनी मर्लिन मर्सिन माचादो फरांगीपेट. फॅमिली सोल्स बाय बेनेडिक्टा माचादो फरांगीपेट. देवादीन डेनिस लोबो बोंदेल. देवादीन लुईस आनी दुल्सिन लोबो बोंदेल. देवादीन वॉल्टर तावरो वालेन्सिया. ह्या त्या समा सांगता. आमची सर त्या समा ह्या भोव पवित्र वेदीचेर दोन हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया. प्रवेश गीत आमच्या दैवी गायना बुकांनी गीत नंबर 523. धडबारांच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता. महिमा तुझी सदांच गाता. काळजांत दिन वाजता. सेवेच्या स्पिरिता सौम्या काळजा आमची पेट. मोवाळ तुझ्या मोगा सौम्या जिनी आमची नेट. दळबारांच्या सर्वेस पोरा तुका मी वंदिता. महिमा तुझी सदांच गाता. काळजांत दिन वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, मनीस सैमांत अस्कत जावन आसा आनी ताच्या अस्कतकायक लागून सबार पातकां करता. आनी कसलीय पातकां केल्यार, कितलीं व्हडलीं पातकां केल्यार जर तर आमी ती पातकां वळखून आमची पातकी जिणी सांडून जेजूच्या उतरां प्रकार आमची जिणी आमी जियेल्यार आमकां बाचावे लाभता म्हणलो संदेश आमकां आयच्या वांजेला मुखांतर आमकां मेळटा. पातकां सांडून जेजूच्या उतरां प्रकार एक जेजूक मानवची तसली जिणी जियोवच्या खातीर आमी प्रत्येक तरान ह्या मिसा वेळार देवाची कृपा आनी आदार मागया. काळजांतान दूख धरतल्याक बक्षाणे दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुळकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर. क्रिस्ता काकुळकर. आमच्या खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुळकर. सपददा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून
आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सरपदेदरा देवा, कणवळ्या बापा, आमचे असक्तकायाचेर तुझे दाळ दीस घाल आनी तुज्या पदवेदार हाताखाल आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांव हांगा आसां. तुमी जू मोडून उडया जाल्यार कोणाय विरोध बोटो दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासतना रावश्यात जाल्यार भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयात जाल्यार काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दोनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो, सुके कडे बुंयत तुमकां दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक घटाय दितलो. तुमी एके शिंपलेले बागे सारकी जातल्यात, केदींच सुकोन वचना तसले जरी सारकी. आदींतावन पाड पडून आसात त्या तुमच्या शाराचे पुनर्निर्माण जातलें आनी पुरातन बुन्यादीचेर तुमी नवीं घरां उबी करतल्यात. फूट भरून दिवटी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलीं. तुमी साबताच्या दिसा घरांतलो पाय भायर दवरिना जाशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जाशात जाल्यार साबताचो दीस संतोशाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मनाचो दीस म्हणशात जाल्यार वाटे लागनासतना तुमची खुशी सोदिनासतना आनी तुमचो धंदो चलयनासता त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्परांतय तुमकां संतोश मेळटलो आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या पुर्वजां जाकोबाचें दायज तुमकां बगूंक दितलो, कित्याक सर्वेस्पराचें तोंडच उलयलां. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतांतय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. तुजी वाट सर्वेस्परा, तुज्या सतांतय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. सर्वेस्परा, आयक म्हजें मागणें आनी जाप दी म्हाका. हांव पळय अनथ आनी दुर्बळो जावन आसा. जर हांव तुजो भक्त तर म्हजो जीव तूं सांबाळ. तुजेर पातयेवन रावलेल्या सेवकाक तूं राख. श्लोक. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतांतय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. तूंच म्हजो देव, म्हजी दया कर सायबा. दीस रात तुकाच हांव उलो मारता. तुज्या सेवकाचें काळीज संतोश भरीत कर, कित्याक तुकाच म्हजो आत्मो उबारता न्हयवे. श्लोक. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतांतय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. तूं देवा दुलोब आनी कणवळो, तुका उलो मारलेल्या थंय दया मायेन भरलोलो. म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा,
म्हजे कालते विनोनेन जापती श्लोक तुजी वाट म्हाका दाखय सरेस्परा तुज्या सतातय म्हजी दीस दवरून हांव चलतलों उद्गार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया पातकांचें मरण म्हाका नाका आपली जिणी बदलून ताणी नवी जिणी तो जियेलो म्हाका जाय म्हणटा सर्वेस्पर वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसो सांग प्रमाणे जेजू क्रिस्ता शुभ वार्ता महिमा तुकाय सोम्या आर मारलेल्यांक गुण करतास जेजू तें तावन भायसून गेलो आनी वाटेर लेवी नांवाच्या एका सुंगाकारांक सुंगा काट्यार बसून आसलो ताणें देखलो ये म्हज्या पाटल्यान म्हळें जेजून ताका लेवी उठलो आनी चक्कर सांडून जेजू फाटल्यान गेलो उपरांत लेवीन आपल्या घरा जेजूक एक व्हड जेवण केलें तें सुंगाकाराचो आनी हेर जाणांचो व्हड एक जमय ताच्या संगाता पोंतेर बसलो हे पळोवन फरिसेवांनी आनी ताच्या पंगडाच्या शस्त्रांनी जेजूच्या शिसांक गुणगुणून म्हळें सुंगाकारा आनी पातका संगाता तुमी खातात आनी जेवतात कित्याक तो व्हड जेजून तांकां जाप दिली भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना ताची गरज आसता पिडेस्तांक हांव आयला जिणे बदला म्हणून पातक्यांक आपोवंक धर्मवंतांक न्हय देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमच्या क्रिस्ती जिणेंत दुडू ह्या पयशे कितें जावन आसात 3 संगती खातीर आमचो दुडू ह्या पयशे आमी वापरी जाय म्हूण क्रिस्ती धर्म आमकां शिकयता पयले आपणा खातीर आपणाच्या गरजे खातीर दुसरें गरजेवंतांक दान धर्म करच्या खातीर आनी तांकां नीत वृता करच्या खातीर आनी देवाच्या साखरे खातीर जर तर हो दुडू ह्या ग्रेस्त काय ह्या पयशे आमी आपणाच्याच स्वांत फायद्या खातीर मात्र उपायक चिताव तर आमी देवा पयशांक देवाच्या स्थानार दवरता त्या दाळा आमकां देवूय दिसना आनी पेलोय दिसना आनी असली जिणी जावन आसली माथेवाची माथेव एक सुंकागार जावन आसलो सूंक वसूल करचो आनी जेजूच्या काळार पॅलेस्तीन गांव रोमाच्या अधिकारा खाला आसलें आनी ह्या रोमा चक्रवर्तीन थोड्या जुदेवांक सूंक वसूल करच्या खातीर नमी हाडलें आनी तांतलो एक सुंकाकार जावन आसा माथेव जुदेव भशेन लेवी म्हणटात आनी हे जुदेव लोक प्रत्येक जाण फरिजेव हांकां नेगार करताले फातकी म्हूण वलयताले कित्या खातीर म्हळ्यार ते फॉरिनरा सांग म्हळ्यार रोमागरांक ते सूंक वसूल करताले आनी सूंक वसूल करतना इल्ले सडी तरान आपणाच्या फायद्या खातीरय ते वसूल करताले देखून फरिजेवांनी तांकां फातकी म्हूण वलयलें आनी तसल्या पातकी मनशांक तांच्या सिनागोगांत प्रवेश ना आनी तांच्या लागीं येवंक सुमेज तांकां अवकाश ना आनी तसलो जावन आसलो लेवी माथेव
सूंक वसूल करचो सडीत वसूल करन एक ग्रेस्त मनीस जाल्लो एक पातकी जिणी जियेल्लो फरिजवांच्या समजण्या प्रमाणे आनी असल्या मनशाक जेजू ताचो पाटलाव करूंक आपयता लोकांच्या दृश्टेन तो एक पातकी मनीस पूण जेजूच्या दृश्टेन तो पातकी मनीस थंय तो ताका आपयता ताचो पाटलाव करूंक आनी हांगासर एक विचित्र संगत घडता दुडू सर्वस्व ताचें जावन आसलें जेजू ताच्या जिवनांत येवच्या पयलें दुडूच ताचो देव जावन आसलो आनी दुडवा खातीर कितेंय करूंक शकचो मनीस तें सोर सांडून जेजूचो पाटलाव करता आनी त्या उपरांत जेजूचो ताचें सर्वस्व जावंक पावता आनी जेजूच्या आदेशाकाल जेजूच्या उतरां प्रकार तो जियेता आनी तो एक सांत जावंक पावता वांजेलिस्त जावंक पावता जेजूचे बरी खबर सगळ्या संवसाराक तो परगट करता जर तर जेजू म्हज्या जिवनांत येता थंयसर संतोषचो संतोष आनी आमकां माते वाटें पळोवंक मेळटा दुसरी सांगात गरजेवंतांक तांकां संतोश हाडूंक दान धर्म करूंक तो कितें करता पयल्या सुवातेर ताच्याच संगात्यांक पातकी म्हूण लेखलेल्यांक सुगाघरांक सगळ्यांक तो जेवणाक आपयता आनी तांकां संतोश करता आपणा तें आसलो संतोश तो दुसऱ्यां ते वांडटा गरजेवंतांक हे सुगाघर पातकीन ओलायले कोणाक नाका जाल्ले तांकां तो आपयता आनी तांचे सांगी जेवण करन ताचो संतोश तो वाडटा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हेंच जावन आसा आमचें मिसांव हर एका क्रिस्ती भावार्थाचें मिसांव जेजूच्या उतरां पारका सोलोवन जेजूक मानून तसलें जिणे जिवन दुसऱ्यांक बरें करचें पेल्याक बरें करचें जिवन आनी हेंच आमकां आयच्या पयल्या इजाया प्रवादीच्या पत्रांत आयकूंक मेळटा नीत वृता करूंक गरजेवंतांक दान धर्म करूंक ते पयल्या वचप आमकां कितें सांगता कोणाय विरोध बोट दाखय नासता कोणायची निंदा करिनासता रावूंक भुकेल्ल्यांक उंडो दिवंक दुखेस्तांक बुजावण दिवंक आनी अशें केल्यार सर्वेस्पर देव तांकां वाट दाखयतलो आनी तांकां संतोशान भरतलो आनी अशें आमी करता तर खंडीत जावन आमी क्रिस्ताच्या पाटलावदार जाता आनी आमच्या जिवनांत संतोश येतलो आनी हो संतोश आमी दुसऱ्यांतय आमी वांटूंक शकतले हांव आमेन घे सौम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिल्ले तुवें ओपून दिता सर्वस मुझे ह्या उंड्या वायना सोमे अस्कत वो जीव भेटून दिता स्वीकार कर म्हूण परता खुशी तुजी करूंक येता आधार तुजो दी मागता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना कडेन मेळमेक आमच्या नक्क्या पयसुबेच्या दावा सुस्पर मानून घेव सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा हो आमचो फरीकपणाचो आनी वाखाणेचो यज्ञ तूं मानून घे ताचे वरी आमकां नितळ निर्मळ कर आनी काळजान थावन आमी सदां काळ तुजो मोग करूंक निर्मी हे मागणी आमी करता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सव काळी आनी सव ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्काचो गूट संतोशान संभ्रमोंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याचे सगळे उमेदीन साकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रचताय
जेजूच्या जिविताची वर्ती घडिता आमी संभ्रमता ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गेच्या सर दाळबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता Poet, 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 dalbaranso सर्वेस पडतो सर्गाने संसार बोला तुझ्या वैभवा पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरांचो सुमेच्छा आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पूंची तेच परेन जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेश मनशा पसत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात Bavartaso gutu परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुन्हा जीवनपणा वरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संसाराच्या सोडबंदारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पुरा आख्या प्रतिमेचे विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिन बापा पिता पौल आमच्या कोली बापा आनी सगळी एजकी वर्गा बराबर तुका प्रितमोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तुमकां खुदकर ह्या दिसांनी कोविड-19 पिडे वरवीं आनी सर इतर पिडे वरवीं सरलेल्या समेस्त बसत आमी मागता बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्त बस तुज्या मुखामळाचो परचड पळोवनचे भाग तूं नाका फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांवकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवंत जोसेतीचो निश्कळ वनपती भगवंत धर्मदूतांनी सर काणी तुका मानवल्यान संत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फेर्नांडीस येसविडीचे भगवंत मार्तीर त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी सकड धीर घेवन म्हणोवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचे सुकलेल्या बगसिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेपणां दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशेन अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धम दोतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सभेचे भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. मोगाचो गुर्तो जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमचे भितर म्हाका तुमच्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. अत्रिगाच्या कुमगाराचे मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन केदिगच हांवें वेगळाचार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या दयाळ बापा ससनाच्या जिविताच्या जेवणान आमकां अदीक घटाय मेळ्ळ्या. ह्या जिणयेंत गुटाच्या रुपान दिसान दीस आमी घेता तें आमोलीक देणें ससनाचें जिवीत जोडूंक आमकां आदाराचें जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतल्या पासत मागणें. सर पदवीदार आनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर रचनांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडिशें कर. सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावरेड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगते मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. ओ सुन्यांत क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाची व्हड सोम्या दिन वासुया तो बरो. सोम्या दिन वासुया तो बरो. सोम्या दिन वासुया तो बरो. मोगा परमिता सोकोरो. दिन वास्तोलो सोम्या सर्वै काळी. वाकंतोलो महिमा सांसा काळी. रस्ना तो सर्गानी या संसारी. राया मा सर्वांसो सदकाळी.